ही संस्था 22 वर्सांच्यान आसा. आमी खूब इव्हेंट्स केले, गोव्यान केले, भायर केले, सोशल केले आनी कल्चरल इव्हेंट्स केले. मागीर करता करता आमकां अशें दिसूंक लागलें की आमी म्युजीक क्षेत्रा कडेन चड वळचें, कित्याक आजकाल यंग जनरेशन इज टू मच इन्क्लायन्ड फॉर फिल्म फेस्टिवल्स, इफी म्हणा. आनी कितें एक बरो एक एक्टर जो शॉर्ट टायमान बेस्ट दिवंक शकलो तो म्हणजे आमच्या तकलेन आयलो की गुरुदत्त एंड गीता दत्त आर द टू सिनेमा एक्टर एंड एक्ट्रेस हू कूड डिलिव्हर द बेस्ट वॉट दे कूड, अशें म्हणून आमी तांकां चूज केलें. आनी गुरुदत्त तुमकां खबरच आसा, ताच्या हातून जेन्ना ताणें सिनेमा केलो, डायरेक्टर म्हणा, प्रोड्युसर म्हणा, किंवा इवन वेन एक्टर ही वॉज अ एक्टर, ताच्या प्रत्येक कलेन किंवा ताच्या प्रत्येक हातून ही ऑलवेज वॉन्टेड टू गीव समथींग. म्हणजे एक्सप्रेशन इतलें आशिल्लें ताचें बरें की ताका कितें ना कितें मेसेज दिवपाचो आशिल्लो. म्हणजे एट अ व्हेरी यंग एज ही रियली शॉर्ट फिल्म्स केल्यो ताणें, धाकट्यो म्हणजे चड व्हडल्यो खूब केल्यो, हजारांनी अशें ना, थोड्योच नेमक्यो अश्यो थोड्योच फिल्म केल्यो, पूण दी बेस्ट यंग जनरेशनाक स्पेशली ताणें कितें ते अशें करत जाल्यार रियली वी कॅन ग्रो इन लायफ. अशें ताचें एक्चुअली दॅट इज वॉट वी वॉन्ट टू डिलिव्हर पीपल. तो आमचो मेन कॉन्सेप्ट तो आसा. ताच्या भायर गीता दत्त, यू ऑल नो वॉट गीता दत्त इज. तिचो वॉयस इतलो सेन्सेशनल आसा की खंयचोय मूड आसूं, इट मे बी एंगर, इट मे बी लव, इट मे बी रोमॅन्स, इट मे बी एनीथिंग, शी हॅज कॅप्चर्ड एवरी मुमेंट ऑफ बाय हर सॉंग. द बेस्ट सिंगर वॉट शी कॅन टर्न हर वॉयस. She was one of the best singer. So we thought we would do this on the name of कुटुंब. आणि हाका आमकां साथ दिली म्हणजे गोविंद गावडे बाबान. ताणें सांगलें तुमी चला इन असोसिएशन विथ आर्ट अँड कल्चर तुमी प्रोग्राम करा. विविध 4 सिंगर आसा, अली हुसेन, मागीर अक्षता तरावळीकर, मागीर अनवर शेख आसा, भक्ती साळुंके. तांणी आमच्या बरोबर पयलीं ताणें काम केलां. आनी म्हणजे तांच्या भाशेनूच दे आर ट्रायंग टू गिव द बेस्ट वॉट दे हॅव गिवन. मे बी दे मे नॉट बी, कित्याक गीता दत्ताक बी nobody could challenge Geeta Dutt, but we are just trying that we could reach to each one's heart what Geeta Dutt has done. म्हणजे what she has delivered the best of her songs, maybe this 4 of our singers may be able to deliver to you. आता तुझी गाणी फक्त गुरुदत्त असतली, गुरुदत्त आणि गीता दत्त. जो गुरुदत्तान डायरेक्ट केला आसतलो, मागीर तो प्रोड्युसर आसतलो, तोच पिक्चरान एक्टर आसतलो, किंवा गीता दत्तान तातूंत पदां म्हणल्या आसत, किंवा अशें सगळें. इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ गुरुदत्त एंड गीता दत्त. आमी मेन थिंग आमी एक्टर्सांचेर फोकस करूंक ना. इट इज नॉट, खुबशे आमी प्रोग्राम पळयला आसतले जे मोस्टली सिंगर्सांचेर जाता, एक्टर्सांचेर जाता, बट प्रोड्युसर डायरेक्टर जो कोण आसता तो फाटीं उरता. सो सोल ऑफ इंडियन सिनेमा हो आमी कॉन्सेप्ट दवरला. हो मेन ताच्या खातीरच की आमी डायरेक्टरांक फुडें हाडचे जावं प्रोड्युसरांक. सो गुरुदत्त आमकां एक्टर असो धरूंक ना आमी. सो मेन थिंग बिकॉज ऑफ हीज प्रोडक्शन, बिकॉज ऑफ हीज डायरेक्शन, ताची फिल्मां आमी घेतलेली आसा म्हणून तो गुरुदत्त आमी घेतलेलो आसा. गीता दत्त कित्याक गुरू आनी गीता आमी सेपरेट करूं शकना. जसो गुरू आहा तसो गीता आहा, गीता जसो गुरू आहा. सो तेंचे एक अशें आसलें, एक ग्रूप कसो आसलो, जोडी कशी आसली. सो म्हणून आमी ते कॉन्सेप्ट दवरलो गुरुदत्त आनी गीता दत्त.